I11, page 120. Kaklusara deva, kaklut korun takun, ukon varya deva, kunya usunudo, atyache Koturu maka vitornuko rebiantlo karmaka nirmol korundohu kaklusara deva Takut korun takut kokon varya deva punya usunudo. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन Amen. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सोवे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे असो. मोगाच्या बहिणी भावानो आमी प्राचीत काळांत आसात आणि आमी आमची काळजां देवाच्या जेजूच्या काळजा अशी जावंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी आयच्या दिसाक मागुया. तेच परी आमची तेसां आमची मागणी आयच्या दिसाची आमी सगळीं देवा मुखार उबारुया. म्हज्या भावा भयणो हे पवित्र गूट फावो ते परी समरभूंक आमची पातकां वळखून घेवया. काळजांतावन दूख दोतोल्यांक बक्षणी दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकलूत कर. सोम्या काकलूत कोर. सरपदिदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बगसूं आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. रातुया. सर्वेस्परा तुजी सेवकां तुजी खुशी तिरासना करूं अशें आमच्या काळार तुजी परजा शेगुनांनी आनी ससनिकायेन तुजे सेवेंत वाडत वचूं म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रातू चलयता सासनाच्या सासनाक. Amen. लोक गोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्यावेल्या सुफाच्या दोर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्तांतलीं भायर काडलीं? ह्या ओरोण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदोकूय ना, पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मोदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक चाबून तांणी इस्रायेलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो.
लोक मोइसेसाक सांगूंक लागलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमची सोरशिल्ले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोइसेसान पोरचे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटूच मोइसेसान एक पितूलचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूलच्या सोरपाचेर नदर घालतलो आनी वाचतलो. सर्वेस्पराचें उतर, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परा, मोचे मागणें आयकून घे. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा, मोचे मागणें आयकून घे. सर्वेस्परा, मोचे मागणें आयकून घे. म्हजो उलो तुज्या कांदार पडूं दी. म्हज्या आंकाताच्या वेळार तुजें तोंड लिपोव नाका. म्हजी विनवणेक कान दी. हांव उलो मारता तेन्ना बेगीन म्हाका पाव. जबाब, सर्वेस्परा, मोचे मागणें आयकून घे. राष्ट्रां सर्वेस्पराच्या नांवाची भक्ती करतलीं आनी प्रितुमेचे सगळे राजा तुजी मोहिमेक मान भोवमान दितले. आदार नासलोल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो. तांच्या मागण्यांची बेपर्वा करचो ना. जबाब, सर्वेस्परा, मोचे मागणें आयकून घे. आपल्या उंच पोवीत ठिकाणा तावन सर्वेस्परान वडो घालो. सरगार तावन प्रितुमेचेर ताणें दोयाल नदर घाली. कोयद्याचें रुदन ताणें आयकलें आनी मरणाचें फर्मोन पडलोल्यांक ताणें सुटका दिली. जबाब, सर्वेस्परा, मोचे मागणें आयकून घे. शुभ वर्तमानांक उबी रावया. बीन देवाचें उतर आनी जेजू तो वंपी. जाका तो मेळटा तो सासणांक तोखता. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसो. जुवां प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून फारिजेवांक म्हळें, हांव चल्लों आनी तुमी म्हाका सोदतल्यात आनी तुमच्या पातकांत तुमी मरतल्यात. हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना. जुदेवांनी म्हणलें, हांव वेतां थंय तुमच्यान येवंक जायना अशें तो सांगता म्हणटच तो आपलो जीव दितलो म्हूण तो सांगूंक सोदता काय? ताणें तांकां म्हणलें, तुमी सकयले, हांव वयलो. तुमी ह्या संवसारांतले, हांव संवसारांतलो न्हय. तुमी तुमच्या पातकांनी मरतल्यात म्हूण हांवें तुमकां सांगलां. कित्याक आसा तो हांवूच म्हूण तुमी सदमानिना जाशात जाल्यार तुमच्या पातकांनी तुमी मरतल्यात. तांणी ताका म्हणलें, तूं कोण तर? जेजून तांकां जबाब दिलो, पयलींच तावन हांवें तुमकां सांगलां तोच. तुमचे विशीं सांगचें आनी निवाडचें जायतें आसा, पूण म्हाका पाठयला तो सत्यवंत आनी जें हांवें ताचे कडसून आयकलां तेंच हांव संवसाराक सांगतां. तो बापाची खबर सांगता म्हूण ते समजूंक नात. त्या पासत जेजून म्हणलें, तुमी मनशाच्या पुताक उबारतल्यात तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसा तो हांवूच आनी म्हजेंच आसतकी हांव कांय करिना, पूण जशें बापान म्हाका शिकयलां तशें हांव उलयतां. आनी
जाणें म्हाका पाठयला तो म्हजे सवें आसा. ताणें म्हाका एकलो सोडूंक ना, कित्याक ताका मानता तेंच हांव सदां करतां. तो अशें उलयलो तेन्ना जायत्यांनी ताचेर विस्वास दवरलो. सोम्याचें शिव वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. तूं मनशाच्या पुताक उबारतल्या तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसा तो हांवूच, आनी म्हजेच अस्तंगी हांव कांय करिना, पूण जशें बापान म्हाका शिकयलां तशेंच हांव उलयतां. म्हज्या भयणी भावांनो, आयच्या शिव वर्तमानान जेजू आमकां आपूण कोण तो दाखोवन दिता. आनी तेच परीन दर एक क्रिस्ती पाटलावदारी कोण जावंक जाय तो आज दाखयता. आमी हें एम्बेसेडर हें उतर आयकलां आसतलें. एम्बेसेडर म्हणल्यार राजदूत. तो एक कंट्रीक रिप्रेजेंट करता. तो येता आनी तो आपणाचें कांयच उलयना, एक तो देशाक तो रिप्रेजेंट करता. येता ताका कोणें धाडला, ताचे राज्यान ताच्या देशान ताका धाडला, तो येवन ताच्या देशाचें उलयतलो. ताणें कितें सांगलां तेंच तो कळीत करतलो. तेच भाशेन आज जेजू सर्गीच्या बापाचो एम्बेसेडर कसो, राजदूत कसो तो येता आनी तो सांगता. तो म्हणटा हांव कितें तुका सांगता तें म्हजेच अस्तंगी न्हय, पूण म्हाका कोणें धाडला ताणें सांगलां तेंच हांव तुमकां सांगतां. आनी म्हज्या भयणी भावांनो, हाकाच लागून न्हू आज जेजू आपणा वरवीं बापाक तो सगळ्या लोकांक दाखयता. आनी आमी पळयता पयले कांयच देव ताका वळखूंक विसरतात. म्हणजे कितें ते म्हणटात, हो म्हणटा आपूण वयता थिंगा थंय येवंक जायना, म्हणजे हो मरोंक जीव दिवंक वयता काय, ते दुसरें चिंतताले. म्हणजे हो जेजू आपणाचो जीव दिवन मरोंक सोदता असो, ताका लागून आमी ताचे लागीं येवंक जायना अशें ताका दिसता. पूण जेजू तांकां स्पश्टपणे सांगता की म्हज्या भितर आनी तुमच्या भितर अंतर आसा, की तुमी संवसाराची, हांव संवसाराचो न्हय म्हूण तो दाखयता. कित्याक तो तांकां सांगूंक सोदता की आपणाक बापान धाडलेलो आसा. आनी आमकां तांकां सगल्यांक आपणाचेरच नदर मारूंक तो आपयता. आपणाचेर कोणें नदर मारतात ताणें बापाकूच पळयला अशें जेजू सांगूंक सोदता. म्हज्या भयणी भावांनो, आमी क्रिस्ती भावार्थी, आमी क्रिस्ताची पाटलावदारां, आमकां एके भाशेन दुसऱ्यांक एम्बेसेडर कशे जावंक आपयल्ले आसात. आमी जेजूक पळोवन बापाक आनी सर्गीचें राज परगटूंक आमकां आपयल्लें आसात. आनी आमी हें सर्गीचें राज परगटले जाल्यार म्हज्या भयणी भावांनो, आमी जेजूचेर नदर मारूंक गरजेची. हें जेजू आज आमकां दाखयता. तेन्ना तो म्हणटा तुमी मनशाच्या पुताक उबारतल्यात तेन्ना तुमकां कळोन येतलें की आसा तो हांवूच. म्हणजे कितें, आमी जेजूचेरच नदर मारल्यार आमकां कळटलें म्हज्या भयणी भावांनो की आमकां आमचें कार्य कितें तें. आमचें कार्य जावन आसा जेजू भाशेन सर्गीचें राज परगटूंक. आयज जेजू आमकां आमच्या जिविताचेर नदर मारूंक आपयता की म्हज्या भयणी भावांनो, आमी आमचें जिवीत संवसारीक वस्तूंचेर आदारचें न्हय म्हूण, पूण आपणाचेर पातयेवन रावचें. आमी पयले वाचपान पळयता जेन्ना मोइसेस इस्रायल लोकांक घेवन येतालो, ती मोइसेसाचेर आनी देवाचेर शीण करूंक लागता. आमकां ह्या अरण्यांत कित्याक हाडलें, मरच्याक. आनी ती म्हणटात आमकां हें जेवण सारकें मेळना आनी ती कंप्लेन करूंक लागतात, देवाचेर शीण करूंक लागता. आनी देव तांकां उज्याचे सोरोप धाडटा आनी ती मागीर तांचें मन बदलता आनी तेन्ना ती मोइसेसा लागीं म्हज्या भावांनो मागतात की हें काडून उडय म्हणून. आनी मोइसेस एक पितूळसो सोरोप उबारता आनी जीं कोण ते सोरपाक पळयतात म्हज्या भयणी भावांनो तींच वाचतात. तेच परीन म्हज्या भयणी भावांनो, जेजू आज दाखोवंक सोदता की जेन्ना म्हाका उबारतले हांव, आमी आनी थोड्या दिसांनी जेजूच्या कृश्टा मरणाची वाट चलतली हांव, तेन्ना आमी जेजूचेरच आमची नदर मारतले. म्हज्या भयणी भावांनो, आमकां घोटाय मेळटली जेजू भाशेन जावंक. आमचे कसलेय त्रास बी आसत ते आमच्या जिवितांतल्यान पयस करून जेजू भाशेन जावन आनी आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांक
जेजूचें हें देवाचें सर्गीचें रात दुसऱ्यांक परगोवंक आमकां बळ मेळटलें. आयज आमी ह्या वाचपाचेर नियाळ करता आसतना आमी मोगाच्या भावान जेजू लागीं देवा लागीं हीच कृपा मागुया आमकां ताचेर ताचो भावार्थ आमचो भावार्थ ताचेर अदीक आनी अदीक घट करूंक आनी ताचेच मोगान वाडून ताची खरी फाटलावदारां जावन ताणें आमकां मिसांव दिल्लें आसा. जशें जेजून आपलें मिसांव देवा बापाचें मिसांव ताणें पाडलें तेच भशेन आमी आमचें मिसांव जें दुसऱ्यांक जेजू क्रिस्तांवाचें तर तें मिसांव आमी बरे भशेन पाळोवंक देवा लागीं कृपा आनी बोड मागुया. गीत गावया. C8 पानाचो अंक 31. C8 पेज 31. बापाक मानना गोड गोड बायलो, सायकार जाची खरी भोक्ती, ताका नाका बलिदाना, जातल्याची तोया प्रिती. मोगाळ बापा मानू तुगे, मोगान केली ही बेटोणी. मोगाळ बापा मानू तुगे, मोगान केली ही बेटोणी. बापाक माना भांगारू पे, जाय प्रिती मोग वाडयलोलो. ताका नाका पयशांय बा, जाय दुबळ्यांचो केलो हुस्को. मोगाळ बापा मानू तुगे, मोगान केली ही बेटोणी. मोगाळ बापा मानू तुगे, मोगान केली ही बेटोणी. म्हज्या भावान भयणो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदिदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. सर्वेस्परा हें फारीकपणाचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं दयेन आमचे अपराध भोगोस आनी आमची अतीर काळजां तूं चलय. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदिदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दनवण दितना अगुणाचें बळ तूं मोडताय. आमची मनां उंच उबारताय आनी क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं सुगूण वाडयताय आनी तांचें इनाम दिताय. ताचे उद्देशी देवदूत तुजी महिमा वाखाणटात. बळवंत तुका नमस्कार करतात. शक्त्यो कडकडटात. सर्ग आनी सर्गीच्यो पदव्यो आनी भक्तिवंत सेराफीम संतोसान संगाती आर्डोन करतात. तांचे बरोबर आमचे ताळे मेळोवन काल्तिकायेन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर देव, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. होसाना उस्वर्गी, सर्वेस्पराचे नावी येता तो सुभागी. होसाना उस्वर्गी. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर देखून दोळा परी तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कश्ट मरण सोसूंक आपकुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली. म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्च. नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचें पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट. संवसाराच्या सोडवणदारा, तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. आमची काकलूत कोर. देखून सर्वेस्परा सम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सरोणीची काल्च पेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतलेल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवान बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या दादी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रिती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बरोबरच्यान अंतरून गेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारे देवाची माई सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पुती, भाग्यवंत दोमदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाताक तुका वखाणूंक आनी तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताई पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर पतीदार बापा, सरमान आनी महिमा तुका ससनाच्या ससना. आमेन. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज येवं, तुझी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक भरवशान अंतरेकतल्या आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजू चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान जेजू क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. पळयात ही ती देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत
ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. गीत गावया डी 17 पानाचो अंक 50 आनी 6 डी 17 पेज 56. Jezu moja deva, auneta yocha duka. Jesu moja deva, auneta yocha duka. Yo moja Jesu, so let's moje. Saiba, Nita Duka, Jesu moja deva, ameta yocha duka. Jesu moja deva, ameta yocha duka. Yo moja otmia ani saiba razvorto so danuko. म्हाका दोनी वयलो उंच उबार ती तेन्ना सगळ्या मनशांक म्हजेशी ओडून घेतलो म्हणटा सोमी.
प्रार्थुया. सर्प दिदा देवा, जें कितें देवीक ताका आमी वेंग मारूं आनी सदांच सर्गींच्या देण्याक लब्धूंक आमकां फावो जावं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवें आसूं आणि तुमच्या आत्म्या सवे आसो. आनी सपुजा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जेजू क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शायराक मागणें बराबर म्हणया. सान फ्रांसीस फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या जेजूच्या मोगान तुझे काळी सगळेच लाजताले. देखून जेजूचे नाव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देशा देशांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिन वाजताव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. आमचे ओद्रे बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदी ते शादी पावोय म्हूण मागता. आनी सोंपट्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणता. आमेन. गीत गावया. Q5 पानाचो अंक 160 आनी 7. Q5 पेज 167. Moja mogara, Bapa moja mogara, Bapa moja mogara, Bapa moja mogara. Moje jivi tuja hatan sota, tuka mata. Itek skor magta, itek goshi, tuzo upkar manta. Soglan toya, soglan smogan geta. Bapa moja mogara, Bapa moja mogara.